नमस्कार, तुम्ही पळतात कुकिंग विथ तृप्ती नाईक चॅनल. आज हांव तुमकां माझी माय गोवन पद्दतीन सोल कडी कशी करता ती तुमकां आज रेसिपी दाखयता. चला तर पळोवया साहित्य कितें कितें घेतलां तें. हें गरम उदक घेतलां, 5-6 लसण्याच्यो पाकळ्यो घेतल्या, सुक्यो मिरसांगो घेतल्या 5, अर्दो चमचो मीठ घेतला, अर्दो चमचो साखर घेतल्या, 1 चमचो सोय घेतल्या, इल्लोसो पिंच भर हिंग घेतला, आनी हे आगळ घेतला सोलांचे, आनी हे बारीक करपा खातीर कलबत्तो घेतला. आतां ह्यो सुक्यो मिरसांगो तव्यार गरम करून घेवया. हांवें गॅस चालू केला, ते मिरसांगो गरम करूया. ह्यो आतां सुक्यो मिरसांगो भाजून जाल्या. आतां हांव गॅस बंद करता. ह्यो आतां काडून घेवया आनी ह्या कलबत्त्यात बारीक करूया. हे पळयात, कलबत्त्यात घातल्या. मागीर ह्यो लसण्याच्यो पाकळ्यो घालता आनी त्यो दडोवन घेवया. आतां ह्यो दडोवन जाल्ल्यो आसा. हे आतां आमी गरम उदकान घालया. हे पळया, आतां हे आगळ घालता. तुमच्या टेस्टी प्रमाण जाय तितले आगळ घालपाचे. ही सोय घालता, हो हिंग घालता, साखर, हे मीठ सगळें मिक्स करून घेवपाचें. आनी हात सारको निवळ धुवून हे मुड्डुपाचें. आनी पयलींचो लोक ताका मुड्डो म्हणटा, म्हाजी माय मुड्डो म्हणटाली ताका. ती आतां एक्सपायर्ड जाल्या. आतां तिची पद्दत हांवें तुमकां आतां रेसिपी दाखयल्या. आतां ही मागीर गाळून घेवपाचें. हो आतां मुड्डोन जाला, हेका मुड्डो म्हणटा. हे पळयात, आतां ही गाळून घेवया. चला तर आमी आतां ही गाळून घेवया. हे पळयात, आमची सोलकडी रेडी जाल्ली आसा. ही जेवल्या नंतर पिवपाची, कित्याक डायजेशनाक बरी म्हणून ही जेवल्या नंतरूच पिवपाची. तुमकां जर ही म्हाजी रेसिपी आवडली जाल्यार लायक करा, शेअर करा, सबस्क्रायब करा.